आयच्या वर्त्या रेतेरी दिसाक हाय ते करूंक आनी संबोधनाची बरी शिकोवण आमकां दिवंक आमचे सांगात आमचे मोगाचे म्हजे प्रोफेसर ते म्हाका मॉरल थियोलॉजी ताणें शिकयल्ली जावन आसा आनी आमचे हांगा आसलेल्या सर जाण जे जायत्या पात्र म्हणजे प्रोफेसर ते जावन आसात आनी ते आतां प्रस्तुत मूड बेळ्ळेंत आमच्या शिकपा तरबेती जोडच्या तरणाट्यांक ते तरबेती दिवन आसात मुडबेळेच्या असीसी नेल्या म्हळ्यार घरांत आनी जायतीं वर्सां मॉरल थियोलॉजी ताणें शिकयल्ली जावन आसा मॉरल थियोलॉजी वरती डॉक्टरेट घेवन जायते देवाचें कार्य आत्मीक तरान त्याच प्रमाणे आध्यात्मीक तरान जायत्या ब्रदर्सांक ताणें उबें करून आज पाद्राप ते जावन जायत्या गांवांनी बरी सेवा दिजे तर ताणें दिल्लें तें वर्तें शिकप आमकां बऱ्याक पडिल्लें जावन आसा तर तुमच्या सगळ्यांच्या नांवी आज मानादीक बाप चार्ल्स पुर्तादो ते गांवांत ते ब्रह्मावरचे तेजे कुटुंबान जायते जाणां ह्या जाग आमच्या कापजेन वडदीत आसात आनी प्रत्येक तरान फादर चार्ल्स पुर्तादो आमकां मोगाचे आमच्या उलोवण्या पाळो दिवन ते आज आमच्या सांगात आसात तुमच्या सर्वांच्या नांवी आनी कापजेन फ्रातींच्या नांवी फादर चार्ल्स तुमकां व्हरतो स्वागत आमच्या मदेगात सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या अध्याय 3 वळ 14-16 जशें अरण्यांत मोइजेन सर्पाक उबारलो गे तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताचेर सतमण तेल्या हर एकल्याक सासणीक जिणी लाभतली देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो ताका सतमण तेल्या कोणेंच नाश जायनये सासणीक जिवीत ताका मेळा जाय म्हणलो ताचो शेवट देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका सुम्या अर्गां तुका सम्या वंदन तुका सुम्या वंदन तुका सम्या होगळाप तुका सुम्या होगळाप तुका सम्या क्रिस्त ते मोगाचे न्हू करेज्म प्राचीत काळ आमी पाताक सांडून जिणयेंत परिवर्तन हाडूंक प्रयत्न करचो काळ आमच्या आनी पेल्याच्या एकामेकाच्या मोगा संबंदांत वाडचो काळ देवाच्या उतरां प्रकार देवाची खुशी जाणा जावन जिवोवंक प्रयत्न करचो काळ ह्या सर्व शेवटां खातीर आमी कितें करता प्रमुख जावन 3 संगती आमी करता उपवास मागणें दान धर्म सोम्या जेजूचे कश्ट दूख खुर्साचें मरण पाशवांचो नियाळ आमी करता आनी आमकांच जेजूच्या पुनर्जिवनपणांत वांटली जावंक तयार करता हें सर बरेंच पूण सारकें सांगचें तर नीज सांगचें तर करेज्मांत आमी नियाळूंक जाय देवाचो मोग कश्ट दूख खुर्साचें मरण हें सर्व देवाचो अपरिमीत मोग दाखोवची साधनां विधानां वाटो ह्या सर्वाचें मूळ जावन आसा देवाचो अपरिमीत मोग देव मोग तो आमचो जायतो मोग करता तो बरो दयाळ मोवाळ आमचे पासून ताणें आपणाकच दिलो आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो आमचे खातीर कश्ट मरण सोसून आमकां सोडवण जोन दिवंक आमी चिंता तो खुर्सार उमकळटा खिळ्यांनी ताका मारला म्हणून न्हय तो उमकळटा आमच्या मोगान मोगाची निशाणी संकेत काळीज न्हय
मोगाचो संकेत खुरीस काळीज रावता खुर्सार उमकाळ्याचो मोग अंतिनातलो अपरिमीत तो मोग करचो रावयना. देखूनच आमी देवाचें सुरविलें उतार आयकलें. देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकाच पुताक ताणें ओपून दिलो. सांजो आमच्या वांजेलांतली उतरां. खंयचो बापूय आपल्या एकल्याच पुताक चूक केल्ल्या खुनीदारांक सोडूंक मोरूंक धाडीत. देव मोग देखून तो मासलो आमच्या मोगान. देवपण सर्ग वैभव सगळें सांडून खालतो जालो. कसमरण सोंसलें आमच्या मोगान. आनी देखूनच देवान ताका उंच उबारलो म्हूण प्रगटता सांव पावलू फिलिपिकरांक बरोवन अध्याय 2 वळ 5-9. हेब्रावांच्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 8 म्हणटा देवाचो पूत तो तरी आपणे सोंसल्या कश्टां वरवीं कश्टां थावन देवाक तो विधेयपण शिकलो. इजाया प्रवादी अध्याय 50-3 वळ 4 खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो. आमच्या अपराधांक लागून तो चिरडालो. ताच्या गाया वरवीं आमी बरे जाले. हांव मातेव अध्याय 8 वळ 17 आमचे रोग ताणें आपणांचेरच घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. मोग सर्वाचें मूळ. मोगाक बळ आसा, सकत आसा. मोगाचें बळ भावार्थ भरवोसो मागण्यांच्या जिवनान एमती. मोग जीव दिता, कर्ण्यान तो दाखयता, कश्टांक तो वेंगता. मोगाक हरी एक साद. मोग एक आसल्यार हरी एक साद. मोग एक ना तर खंयचेंय जायना, असाध्य. देखून आमकां मोग आसूंक जाय. तवळ आमी कश्टांक खुर्साक वेंग मारूंक शकता. मोग आसूंक जाय हाचो ताचो न्ही. मोग आसूंक जाय आमकां खुर्सायिल्ल्या जेजूचो. जेजू आमचे खातीर मेलो. पातक्यां खातीर तो मेलो. हें सत भावार्थाचें सत आमी सारकें जाणां जावन कृतज्ञतेन संतोशान उल्हासान आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय. आजकाल मोगाचे न्हू पातकी कोणी नात. सकट भाग्यवंत. We are only sick. We are not sinners. We are patients, not penitents. पाताक वर्स नाही. पाताक ना म्हणचें वर्स्ट. हे आमी कित्याक सांगता? जेजू आमच्या खातीर पातक्यां खातीर मेलो. आमच्या खातीर आमच्या पातकांच्या बोगसण्यां खातीर ताणें जीव दिला म्हणलें सत आमी वळखून घेवंक जाय. आमी सर पातकी. पाताक नातलो कोणूच ना. फातर उडोवंक कोणूच नात. जुआंव अध्याय 1 वळ 18 कितें सांगता? आमचे थंय पाताक ना म्हण आमी म्हणो जाल्यार आमी आमकांच फटयता. सत आमचे थंय ना. आमी पाताक आदारूंक ना जाल्यार आमी देवाकच फडकिरो करता. देखून सांव पावलो तिमोथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 5 आनी तूं म्हणटा दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक बचाव करते खातीर जेजू खुर्सार मेलो. आनी पातक्यां भितर पयल्लो मुख्य पातकी हांवूच. हांव पातकी. जेजू म्हजे खातीर मेलो. हें सत आमी समजलें जाल्यार आमचें जिवीत त्या प्रकार बदलतलें. आमी पातकी आमकां शिक्षा फावो. आमी पातकी आमकां मरण फावो. फावो ती शिक्षा ती. पूण आमच्या बदलाक आमच्या जाग्यार तो मेलो आमच्या खातीर आमच्या मोगान. मोगाचें न्हू हें सत समजोवंक वाटापूंक कश्ट.
जेजू आमचे खातीर मेलो. कसो मेलो हें सत समजोवंक फुलटन जे शीन आमच्या मुखार हे घडीत दवरता. दोग भाव आशिल्ले, एकलो बरो आनी एकलो पाड वा वायट, गूड ब्रदर बॅड ऑर विकेड ब्रदर. पाड भाव एक दीस खंय भायर गेल्लो, घरा फाटीं खर्शोन धांवून आयलो आनी घरा आशिल्ल्या बऱ्या भावाक म्हणालो, म्हज्या भावा आत्तां हांवें कोणाक जिवेशी मारलें. म्हजें वस्तूर सगळें रक्तान बुडलां. लोक म्हज्या फाटल्यान धांवून येते आसा, पुलीस हे आसात. बरो भाव कितें म्हणालो, तुजें रक्तान बुडिल्लें नेसाण म्हाका दी, म्हजें नितळ निर्मळ वस्तूर तूं घाल आनी हें घर सोडून वच. तशेंच केलें त्या पाड भावान. आयलो लोक, पुलीस घरा आशिल्ल्या बऱ्या भावाक, रक्तान बुडिल्लें वस्तू न्हेसून आशिल्ल्याक तांणी व्हेलो, कैद केलें, जैलांत घालो. सबार तेंपा उपरांत ताका फावो ती शिक्षा मेळ्ळी, मरण फावो जालें. आनी तें मरण ताणें स्विकार करच्या पयलें आपल्या भावाक तो एक खबर धाडटा, उडास दवर म्हज्या भावा, तुज्या जाग्यार हांव मेलो, म्हजें वस्तूर नितळ खताबीण सांबाळ. मोगाचें न्हू, हें घडीत जावन आसा जेजून आमचे खातीर भोगिल्ल्या कश्टांचें सारांश. जेजून आमचे खातीर कितें केलें, आमचें रक्तान बुडिल्लें पातक्यांचें वस्तूर ताणें पांगरलें. आनी जेजू आमकां कितें सांगता, आळे म्हजें नेसाण नितळ निर्मळ खताबीण तूं सांबाळ. उडास दवर हांव तुजे खातीर मेलो, तुका बचाव करूंक तुज्या जाग्यार हांव मेलो. आनी ह्या मोगाक तुजी जबाब, तुजी प्रतिक्रिया कसली? तूं हेरांनी जियोंक कितें करताय? फुलटन जे शिनांचें आनी एक गडीत अशें आसा, कार्दिनल तो पळय सभेन भाग्यवंत, सबार वर्सां आदीं 18 वर्साचें एक चेडूं पयल्या फावटी आपल्या कजना बराबर डान्साक भायर गेलें. डान्स आनी सगळें जातच ताणें ताका आपल्या घरा लागसर सोडलें. तें त्या घरच्या वाट्यार आसतना एका अपरीच व्यक्तीन त्या चेडवाक अपहरसिलें आनी ताचो अत्याचार केलो. थोड्या तेंपा उपरांत त्या आवयपणाच्या वाटेर आसतना ताचे कश्ट वर्णूंक विवरूंक असाध्य जाल्ले. सगळ्या संवसारांत ताका समजोवची, अर्थ करची एकच एक व्यक्ती जावन आसली, ताचीच आवय. हर एकल्यांनी ताचे विशयांत उलोवंक सुरू केलें, खबरो केल्यो. शेजारच्या एकल्यान म्हळें, बिरमत त्या बायल मनशाची, पळय ताका एक चेडूं भुरगें आसा, ताचें नडतें बरें ना, कितले कश्ट पाप त्या आवयक त्या भुरग्याक सांबाळूंक. कोयारातान ताका भायर घालें, ताच्या कुटुंबाच्यांनी फ्रेंड्सांनी ताका पयस केलें. आनी असले कश्ट तें बघून आसतना तें कार्दिनलाक मेळोवन आपलो अनुभव वांटूंक गेलें. कार्दिनलाची जबाब, तुका पळय एका पातक्याची जडाय व्हांवोवंक कितले कश्ट जाले. एकल्याची चूक, एकल्याचें पातका खातीर तूं कितलें कश्ट आले. चिंतून पळय, 10 जाणांचे, 100 जाणांचे, हजारांची पातकां जर तर तूं वयताय, तुजे कश्ट विपरीत 1000 वांट्यांनी चड.
आनी चिंत सगळ्या संवसाराची सकडांची पातकांची जडाय तूं वयताय तर रक्ताचो व्हाळच जातलो. आमकांय मोगाचें न्हू, एकल्याची चूक, एकल्याचें खोटेपण, एकल्याचें पाताक व्होवंक आमच्या जिणयांत कितलें कश्ट. सगळ्यांची सकडांची पदकां व्होवंक मनीस जाल्ल्या आमकां सकादगी, आमी सकतावगी. देखूनच देव मनीस जाल्ल्या जेजूक, देवाच्या पुताक मात्र सगळ्यांची पदकां, कश्ट, दूख व्होवंक तो सकलो. कसले ती जडाय, ताणें भोगिल्ले कश्ट तूं कसले, ताच्या पवित्र काळजान भोगिल्ली दूख कसली म्हणलें आमकां समजता. देखून मोगाचें न्हू, कश्टां वरवीं सूख, कुर्सा वरवीं कुरव आनी बचावी, त्याग, सेवा, सॅक्रिफीस ह्या सर्व मुखांत क्रिस्ती जिवीत आमचें रुपीत जाता, अर्थभरीत जाता. देखूनच सांजू हांव आपल्या वांजेलांत अध्याय 12 वळ 24 जेजूचीं उतरां आमकां सांगता. सतच हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ल्या खरीत तो एकोडोच उरता, तो मरत जाल्यार मात्र येतेश्ट फळ दिता. देखूनच नियाळया आमी आज कश्टां विशांत. कश्टांचो आमकां अर्थ जाल्यार आमच्या जिविताचो आमकां अर्थ समजता. कश्ट कोणाकी नाकांत, उलोवंकी नाका, उलयल्लें आयकूंकी नाका, नियाळोवंकी कोणी तयार नात. कित्याक कश्ट एक समस्या. कश्ट उलयतना आमकां सवालां येतात, विवाद, चर्चा साध्य. कश्ट एक व्हड मिस्तेर. कश्ट एक दोन न्ही, थरावळ विविध कुडीचे मोतीचे कश्ट, चिंतूंक जायनातले कश्ट, आमी भोगनातले कश्ट आसात. येदोळूचो आमकां कश्ट आसात आनी मुखार येवच्या कश्टा विशयान आमी चिंतूंक असाध्य. कोवीड येवन आमकां कितले कश्ट मेळ्ळे आनी कितें नांव नातल्ली पिडा आसा संवसारांत, आनी मुखार येवचे कश्टा विशयांत कोण उलोवंक सांगूंक सकात. पूण भावार्थाच्या आत्मीक नदरेन जरालथरान थोडे कश्ट समजोवचे प्रयत्न आमचे जावन आसा. देवाची कृपा, देवाची उतर, देवाचो आत्मो आमकां आसा तर आमचे कश्ट आमी समजतले. हांव कित्याक आत्मीक संगतीक जर तर पयल्या स्थान दिता हांव देवाक, देवाच्या उतराक, देवाच्या आत्म्यांक आमी पयलें प्रमुख स्थान दिता. हांव आमचे कश्ट आमी समजोवंक शकतले. हांव जायते कश्ट, जायतीं सवालां आसात, पूण एकच जबाब, क्रुसिफिक्स, खुरीस. कोणाक ही जबाब समजता? भावार्थ आशिल्ल्या भावार्थाच्या मनशांक ही देवाची जबाब समजता. उरिल्ल्यांक ही जबाब समजना. खुरीस एक स्कांदल, पिशेपण, आडखळ. म्हणटा कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 18. न्हीद जावन मोगाचें न्हू, आमी नियाळचें कश्टा, दुखा, मरणा विशयान न्हय, आमी नियाळचें मोगा विशयांत. जेजूच्या सर्व कश्टांचें, दुखाचें, मरणाचें मूळ जावन आसा देवाचोच अपरिमीत मोग. जेजूक कश्ट, दूख, कुर्साचें मरण साध्य जालें मोग आशिल्ल्यान. अपरिमीत मोग, नितळ मोग, पुर्तो मोग, सत्ती मोग, फडकिरो, अस्कत, गातची मोग न्हय. सर्वांचें मूळ मोग. सांव पावलो कोरिंदकारांक बरोवन पयल्या पत्रांत अध्याय 13 मोगा विशयांत भोव आपुरबायेचीं उतरां आमकां सांगता. मोग ना तर हेर सक्कड कांयच उपकारना. मोग सोंसणीक स्वंत आदाय सोदिना, सर्व सोदून व्हरता, तडविता. एक आवय आपल्या भुरग्याक जल्म दितना तिका मरणाचो अनुभव जाता खंय. सर्व कश्ट, इतली दूख ती सोंसता मोगान. प्रसूतपणांचे कश्ट ना तर कोणाक जाय?
जुआंव अध्याय 16 वळ 21. प्रसूत जावंक तयार आशिल्ली स्त्री आपल्या प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता, पूण भुरग्याक प्रसूत जाल्लीच संतोशान आपणे सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना. देखूनच आमी म्हणचे मोग एक ना तर तें भुरग्यान ती तिरास्कार करता. तिचे कश्ट विशेष तीव्र जावंक शकतात. मोग एक ना तर तीच आवय आपल्या भुरग्याक सांडटा, सोडटा, विकता, जिवेशी सयत मारता. तोच बापय तिंच भाव भयणी भुरगीं आपली जबाबदारी विसरतात आनी तांकां कश्ट दिवच्या मनशांक आश्र्यान घालूंक पळयतात. मोगाच्यानो आमच्या मदें आमी जाणा आसचे बरे फामद व्यक्ती चरित्रांतले सांत भक्त कोण? मोगान भरिल्ले मनीस, कश्ट वावर परिश्रम करण बरे जाल्ले व्यक्ती. सा मदर तेरेजा, सा पाद्रे पियो सर्वांकी कश्ट आशिल्ले. पाद्रे पियोक जायते कश्ट आशिल्ले, ताजी भलायकी बरी नाशिल्ली, देंवसाराचे उपाद्र ताका आशिल्ले. 5 घाय ताका लाभले तरी त्या 5 घायांची दूख पावा नाशिल्ल्याक चूक समजण्याची झूक ताणें भोगली. ह्या सर्व कश्टा मुखांतरच तो एक भाग्यवन जावंक पावलो. उडास आमी करया जेजूच्या आवयचो, आमच्या मरी मायेचो. कितले कश्ट तिणें भोगले नात. आपल्या पुता सांगाता सगळें जिवीत खुर्साचें वाट दिसल्ली. निमाणें ताची निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार ती घेवन कितल्या कश्टांनी चुरचुरे तिणें भोगले. तरी तिणें देवाच्या कुशेक खलतीमान घालो. कश्टा वेळार धैर्यान शिसांव सांगाता मेळोवन तांकां एकवटून तांचे बराबर तिणें मागणें केलें. देखूनच आमकां मरी माई एक उत्तीम प्रेरण, तशेंच आदार. देखून मोगाचें ह्या करेजमांत आमी कितें करचें, कितें धरचें, कितें सोडचें म्हूण आमच्या मतींत आसा तर मोगान, भावडतान, धैर्यान आमचे कश्ट स्विकार करया. जायते विविध कश्ट आसात म्हळें हांवें, पूण आमी एकामेका भोगसून मोगान एकवटान बऱ्या संबंदान जिवोवचे कश्ट आमी देवाक अर्पया. गर्व हंकार इगो सांडून जिवोवंक आमकां कश्ट आसात ते आमी देवाक अर्पया. कश्ट संकश्ट सोंसून समाधानाची सोंसणीकायेचे सगूण जोडया, सासणीक जिवीत जोडया. आनी ह्या शेवटाक क्रिस्तांव भावार्थ आमकां आदार. आमी क्रिस्तांवांनी कश्टा मुखांतर आमचो भावार्थ बरवसो मोग दाखोवंक जाय. आमी भावार्थाचे मनीस म्हूण दाखोवंक जाय. पूण आमच्या जिवितांत विविध तरांचे कश्ट, एका वयर एक कश्ट, मरण, पिडा, अनवारां एका वयर येता आसतना दर्याच्या लारांबरी आमकां आपटातना आमचो भावार्थ हालता. आमची परिक्षा जाता, भावार्थ सांडूंक आमी पावता. आमी समजूंक जाय सदां काळ सूख आसूंक असाध्य. टवळ कश्ट येवचे सहज. ते आमकां बरें करतात. देवाची बेसांवां हाडून येतात. आमकां एकाग्रतेचें तशेंच भावार्थेची परिक्षा जाता. भावार्थ नितळ करता, लिसांव शिकयतात. सोंसणीकाय, आत्मविश्वास, शिस्त, थिरासण असले बरे गूण आमकां कश्टा मुखांत फावो जातात, आमकां घट करतात. सफरींग इज एज्युकेटीव, परफेक्ट्स, प्युरिफायस. कश्ट आमकां संपूर्ण करतात, सोडवण लाभतात. पूण कश्ट कोणाकी नाकात. कश्टांतान आमी धांवता, चुकारी मारता, रडोवन देदेस्पर जावन डिप्रेशनार पडटा, जीवघात करूंक आमी पळयता. आनी कश्ट नाकात आमकां दुखी नाका. कश्ट दूख येता आसतना आमकां तक्षण परिहार जाय. देखून मोगाच्यानो मेडिकल्सांत विविध पेन किलर्स आसात, ते आमच्या अस्कतकायेचो फायदो जोडतात.
आमचे कश्ट आमच्या चिंतना आलोचनाचेर एटिट्यूड मनोभावाचेर बंदून आसात. आमच्याच आनी हेरांच्या चूक समजण्याक लागून आमी कश्टांत आहांव. आमची समजोणी एटिट्यूड मनोभाव बदलल्यार आमचो संवसार आमी बदलूंक शकता. कोणाक नितळ निर्मळ काळीज आनी मन आसा तांकां कश्ट उणे. कश्ट आसचे चड कश्ट आसचे अर्थ नातिल्ल्या उद्देश नातिल्ल्या कश्टांच्या अनुभवांत. आमी कोणा खातीर कित्या खातीर कश्टांत हांव म्हणलें आमकां सारकी समजोणी नातिल्ल्यान. चड कश्टाचे आमी वस्तूंक ह्या मनशांक हुंदवून जियेल्ल्यांत एटॅचमेंट्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. संवसाराक लबदल्ल्यान आमचीच खुशी करच्यांत नाका जाल्ले विपरीत आशा पाशा पाळच्यांत संवसारी चिंतनांनी आमी बुडिल्ल्यांत. जर तर आमी पयलें स्थान देवाक दिता, देवाच्या उतराक देवाच्या आत्म्यांक प्रमुख जागो दिता, आमचे कश्ट हळू जातले, उणें जातले, नपयन जातले. देखून रोमांकारांक बरोवन अध्याय 12 वळ 1-2 साम पावलो प्रार्थिता. देवाक मानवचें एक जिवें पवित्र बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पिया. ह्या संवसाराची चाल तुमी आदारी नाकात. तुमची जिणी नवी जावं, रुपांतर जावं, देवाची खुशें कितें म्हणून सोदून खंयचें बरें देवाक मानवचें आनी संपूर्ण म्हणून समजून जियेया. जायत्या कश्टां मोगाच्यान आमचो स्वार्थ, आमचो तुटुल्लो फुटुल्लो संबंद, अनित अन्याय, आमच्याच स्वतंत्राचो दुरुपयोग, आमच्या विंचवणेन आमी सुकूर पडचें, हगे मोसोर खोटेपण एका उतरान पाताक कारण. देखून साम पावल फिलिप्पीकारांक बरोवन अध्याय 2 वळ 12-15 नितळ निरापराधी देवाचीं भुरगीं जावन नश्ट्या आनी खोट्या संतती मदें मळबाच्या नेकेत्रां बरी संवसारांत तुमी परजळा. मरोंक कोणाकी नाका. देखून चड कश्टांत हांव. मरणाचें भें आकांत आमकां आसा. आमी जल्मोन येता बरें कर्ण संवसारांत जियोंक. एकलो मात जल्मोन आयिल्लो कश्टन मरोंक, दुसऱ्या खातीर मरोंक, पूण पुनर्जिवनपणाच्या भरवशान संतोशान मरोंक आयिल्लो तो जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. ताचो पटलाव करचे आमी. असलोच भवार्थ भरवसो आमकां आसा तर आमी कश्टांत मरता पूण आमकां पुनर्जीवन जावंक आसा, महिमा आमकां आसा, राखून आसात. हें आमी जाणा जाता तर आमचें मरण एक समाधानाचें, संतोशाचें, जादोसकायेचें घडी जातलें. आसिसीच्या सान फ्रास्काक जाल्लें बरी. कश्टां मरणा उपरांत कितें आसा, कितें मेळटा, तो भावार्थ आमचो कितलो उणें आसा तितले कश्ट आमी भोगूंक पावता. खंयचेंय शाश्वत न्ही. कश्ट शाश्वत न्ही, तात्कालीक. जेजू थंय जिवीत, सासणीक जिवीत मात्र शाश्वत. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 10-11 थोडो काळ कश्ट सोंसल्या उपरांत समाधान आनी महिमा आमी भोगतले. रोमांकारांक बरोवन अध्याय 8 वळ 17-18 जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेंत ती आमी वांटेली जावंक पावतले. ह्या काळार आमी भोगता ते कश्ट मुखल्या काळार आमचें तें उगडापें जावंक आसचें महिमेंक सरी केल्यार तें कांयच न्हय म्हण दिसता म्हाका. कश्ट पिंतरावचें जाल्यार आमी एक न्हंयचें पिंतूर दिवी येता. न्हंय उतरोवंक आमी 2 तारू उपयोग करता. आनी त्या तारुवार आसून न्हंय उतरतना वारें वदाळ ल्हारां त्या न्हंयक आपटातात, न्हंय दोणीक आपटाता, दोण हलता धलता. तरी आमी तीर भरवशान आनी एका थडीक वचोंक आमचें पयन आमी मुखार शिता.
त्या तडीर आमकां राखून आसा सूख समाधान संतोष दादोस काय. जेजू आसा आमच्या दोणीर, जेजू जावन आसा आमची दोण थारूं, देव जावन आसा ताचो मोग ताणें दिवचें सर्गींचें सूख जावन आसा आमी पावोंक आसची थड. कश्ट आमकां करतीत निरास, पूण ते आमकां करून दितात एक अवकाश. देवाच्या कृपेचो आदाराचो, जेजूचो सांगात जोडूंक अवकाश, जेजूचो मोग जोडूंक अवकाश. देखूनच कश्ट दूख मरण एक कृपेचो काळ म्हणटा आमी. जोबाचे कश्ट आमी नियाळया. जोब एक नितिवंत निर्दोशी मनीस, भावार्थी मनीस. एका वयर एक कश्ट ताका येवन तो देदेस्प जावन आसतना ताचीच बायल येवन ताका कितें सांगता. अध्याय 2 वळ 9-10. तूं आनीकी सोंसणीक प्रामाणीकपणी थीर रावताय, देवाक शिराप घाल आनी मोर. आनी तो तिका कितें सांगता, तूं एक मूर्ख, देवातान सूख स्विकार करता तर आमी दूख कित्याक स्विकार करूंक नजो. फामद विम्बल्डन टेनिस खेळगाडी आर्थर ॲशविशान तुमी आयकलां जावंक पुरो. ताका कॅन्सर पिडा आयली. ताका कॅन्सर पिडा आसतना सर ताच्या अभिमानाची फॅन्साची प्रतिक्रिया, बिरमत तुजी, तुका देवान कित्याक ही पिडा दिली. आर्थराची जबाब, संवसारांत 5 करोड लोक टेनिस खेळोंक प्रारंभ करतात. तातूंत 50 लाख लोक टेनिस शिकतात. 5 लाख प्रोफेशनल जातात. 50,000 सर्क्युटाक, 5,000 ग्रँड स्लॅमांक, 50 जाणां विम्बल्डनाक पावतात. 4 सेमीफायनलाक, 2 फायनलाक. हांव विम्बल्डन विन जातना वाय मी, हांव कित्याक म्हणून देवाक हांवें विचारूंक ना. जेजूच्या शिसांक की कश्ट आयले. जेजूचे सीस बरे मनीस, जेजूचो पाटलाव तांणी केलो, ताची शिकोवण तांणी आयकली. पूण जेजू जेरुजलेमाक वेता म्हणटा आसतना तांकां नाका आसलें. कित्याक जेरुजलेमाक वेता म्हणचें ताका कश्ट दगदोणी खुर्साची मरण थंयसर राखून आसा म्हणलें सत जावन आसलें. देखून मातेव अध्याय 16 वळ 13 जेजू आपूण कोण म्हूण तुमी म्हणटात म्हूण तांकां विचारता. पेद्रूचे जबाब तुमी जाणात. जेजू खुशी पावन कितें म्हणटा, खडाप तूं, खडाप तूं, ह्या खडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा उबारतलो, बांदतलो. वळ 21 जेजू आपूण जेरुजलेमाक वेता म्हणून सांगता. पेद्रूक हें सत आडूक मारता. तो जेजूक म्हणटा, देव तें निर्मिना जावं, तुका तें केदींच घडचें नाका सोम्या म्हणून जेजूक तो बेश्टायता. तितल्यार जेजू म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना, म्हज्या वाटेक तूं एक आडखळ म्हणटा. पळया मोगाचें न्हू, तूं एक खडाप म्हणून जेजून पेद्रूक वयर दवरलें आनी तक्षण तूं सैतान म्हजे सरशिलो पयस वच म्हणलें. आनी तवळच जेजूची आपुरबायेचीं उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात. कोण जर म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता तो आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो खुरीस उखल घेवं दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी. मातेव अध्याय 20 वळ 17-28 जेजूच्या शिसांक कश्ट नातिल्ले, कश्टांत धांवले. तांकां जाय आसलें व्हडपण, रायपण, वैभव म्हणल्याक हो वांजेल स्पश्ट. जेजून कश्टां विशयांत उलोवचें तांकां नाका, कश्ट नाकात. देखून जेजू कश्ट येतना ताचे बराबर कोणी नातिल्ले सक्कड सर्व पळून धांवले. आमी कश्टा वेळार धांवच्या, आमचे कश्ट पयस कर देवा,
जेजू म्हूण मागच्या जेजू की कश्ट आशिल्ले जस मनी म्हळ्यान ताणें कितें म्हळें देवा आपणाक ह्या कश्टांतले निवार म्हूण ताणें बोबाट मारली निमाणें तो म्हणालो म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं खुसार उमकळो नासतना तो कितें म्हणालो म्हज्या देवा तुवें म्हाका कित्याक सांडलाय हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 7 आपणाक मरणांतलें बचाव करूंक शकतल्या लागीं बोबाट घालून दुकां गळोवन तो प्रार्थना करी लागलो मनीस जाल्ल्यान देव जाल्ल्यान सर्व कश्ट ताणें सोंसले आनी आमचें सलवासांव ताणें जोडून घेतलें थंयसर थोडोसो लोक आशिल्लो तो खुर्सार उमकळतना ताची निंदा केली ताची खेळकुलां केली तूं देवाचो पूत जाल्यार आतां खुर्सात हांव देव म्हणून ताका चॅलेंज केलें पंत आव्हान दिलें आमकां सगळ्यांक तूं बचाव कर म्हळें जेजू तांच्या पब्लीक डिमांडाक मानून सकयल येवंक ना लोकांच्या डिमांडाक मानच्या बदलाक देवाच्या कुशेक तो मानता देवाची खुशी करीत तो खुर्सारच उमखळोन रावता देखूनच तो आमचो सोडवणदार जालो जर तर लोकांची बोबाट आयकून तो सकला देंवन आयिल्लो तर आज ताचेर कोणूच पातयेत येनात देखून मोगाचे न्हू कश्ट दूख संकश्ट अनवार येता आसतना ते कोणाक जाय कोणाकी नाकात कश्ट कांयच भेदभाव करिनात रक्तमासाच्या हर एकल्याक जण एकल्याक कश्ट आसात सगळ्यांनी सगळ्यांकी तांच्या कश्टांचो वांटो आसा सक्कडी अस्कत संपूर्ण देव मात्र एकसुरू जिणी काजारी जिणी कुटुंबा जिवीत याजक रिलिजियस खंयचीय जिणी तूं जिये त्या जिवितांत ते कश्ट आसातच कितलेशे जण तांचे कश्ट नश्ट पिडा बऱ्यान स्विकार करून सर्वांक विजमीत करतात एक मेलफांग जातात आनी थोडे कश्टां दुखांतावन पिडेतावन पळून धांवून आपणाकच ल्हान करतात हेरांक एक नालिसाय जातात उतरप्रायेची दुसरी पिडा विकल चेतनाची भुरगीं आशिल्लीं हें सर्व स्विकार करून मोगान पळयतात तांचें कितें बरें काम आसा परगांव सांडून ह्या पिडेस्त अस्कत आशिल्ल्यां खातीर येतात त्या विकल चेतनाच्या बराबर इस्कालाक सुमेती वेची आसात मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक जण एकल्याक कश्ट आसात म्हळें हांवें पूण सक्कड कश्ट खुरीच घी म्हणलें एक सवाल न्हीद जावन सांगचें तर आमच्या सर्व कश्टांक आमी मनीस जावन कश्टांच्याक ते कश्ट खुरीस न्हय खुरीस म्हण आपोवचें सारकें न्हय कित्याक खुरीस आमची सोडवण करता खुरीस आमकां सलवासां हाड दिता देखून देवशास्त्रा प्रकार न्हीद जावन सांगचें तर देवा खातीर देवाच्या राजा खातीर देवाचें उतर पाळण जियोंक जेजूची मौल्यां पाळोवंक सतानितीन जियोंक मोगा एकवटान जियोंक आमकां कितें सर कश्ट आसात हे सर्व हे कश्ट भावार्था खातीर मेळचे आमकां दगदणी मात्र खुरीस मनीस जाल्ल्याक आमकां कश्ट पिडा हेणें तेणें दूख आसा तें खुरीस न्हय पूण जर तर आमकां जेजूच्या सोडवण्यांचो सारको अर्थ जाता आनी आमचे कश्ट त्या कश्टांत एक ल्हान एक वांटो म्हूण आमी समजून ते कश्ट देवाक समर्पिता आमच्या कश्टांत देवाचो अनुभव आमकां जाता आमच्या कश्टा वेळांत देवाची कृपा मेळोवन आमकां देवाचो अनुभव आमकां जाता तर ते कश्ट खुरीस आनी आमी आमचेच कश्ट चड जड हेरांक कश्ट नात तांचे कुरीस हाळू म्हणून असलें चिंताप सारकें न्हय जर तर आमी हेरांच्या कश्टांत भागीदार जाता तांकां बुजवण दिवंक येता तर आमकां कळटा तांचे कश्ट आमच्या कश्टां बरीच
आमच्या कश्टांचे की तांचे चड जडच आसात, कश्ट चडच आसात. देखून हांवें पयलें म्हणलें आमचे कश्ट चड स्वार्थ आशिल्ल्यांक कश्ट चड. स्वार्थ म्हणल्यार आमचो फोकस आमचेरच, म्हज्या गरजांचेर, म्हज्या सुखाचेर, म्हज्या आदाराचेर, म्हज्या बरेपणांचेर, म्हजेंच हांवें चिंतल्यार आमकां आमचे कश्ट चड. म्हाकाच हांवें विसरल्यार, म्हजो फोकस हांवें बदलिल्यार आमचे कश्ट उणें जातात, नपयन जातात. अध्याय 16 वळ 24 जेजून कितें म्हळां, कोण जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तो आपणाकच इन्कार करूं दी. इन्कार करूं दी म्हणल्यार फॉरगेट वन सेल्फ, आपणाकच विसरूं दी. देखून आमी दुसऱ्यांचें चिंतल्यार, हेरांच्या कश्टान वांटो घेतल्यार, काकुळटीच्या पावलांनी आमी चल्ल्यार आमचे कश्ट परिहार जातात. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 4 आमच्या खंती दुखींनी देवूच आमकां बुजवण दिता. ताचे थंड आमकां लाभलेले बुजवणे मरिफात सक्कड तरांच्या कश्टान सांपडलेल्या हेरांक बुजोवंकी आमी सकतांव. देखून मोगाचे न्हू, देवातावन बुजवण मेळिल्ले, देवान आमचे कश्ट समजून आमकां कृपा मेळिल्ली, आमी हेरांच्या वाटेर आसता तर आमचे कश्ट हाळू जातात. आनी आमकां कितें करूंक तांकां ना तर आमी हेरां खातीर मागणें केल्यार आमचे कश्ट पयस वेतात, हाळू जातात. आमी आमचेच खातीर मागच्या बदलाक हेरां खातीर आमी कितें मागता तें देव पयलीं आयकता. आनी हेर आमच्या खातीर मागतात म्हणल्यार आमी उडास करूंक जाय. हेरां खातीर मागो आमकां मोग आसूंक जाय. खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा, बरें मन आसा, वांटून घेवचो मनोभाव, आदार दिवचो, बुजवण दिवचो मनोभाव आसा. आनी देखून आमी काकुळटीच्या पावलांनी चलता आनी हेरांचे कश्ट संकश्टाचे सांकळी तुटोवंक पावता. कित्याक आमी एक क्रिस्ताची कूड, फ्रातेल्ली तुत्ती, आमी सगळीं भाव भयणी. देखून आमी हेरांच्या कश्टा विशयान चिंतून तांकां पावोवंक जाय. जायत्यांक कश्ट आसात, पिडा आसा, दूख आसा. ह्या कश्टां मुखांतर जेजूच आपलो खुरीस आनिकी मुंदरसून आसा. देखून जेजूच्या कुर्सावटेक आमी आदार दिवंक जाय. पूण साम पावल आमकां बरोवन कितें सांगता, अध्याय 3 वळ 18 हाचे पयलें साबार फावटी हांवें तुमकां सांगलां, आतांय तुमकां हांव परत्यान रडोवन सांगता, आपल्या नडत्या वरवीं क्रिस्ताच्या खुर्साचे दुस्मान जाल्ले बरी चलतले जायते आसात. एका ग्रेस्त मनशाक एकल्यान विचारलें, तुज्या जिवितांत तुका चड संतोश दिल्लें एक घडीत खंयचें? तो म्हणालो, साबार घडीत आसात, पूण म्हाका एक संतोश दिल्लें घडीत उडासाक येता. विकल चेतनांच्या भुरग्यांक हांवें व्हील चॅर्स दिल्लें घडीत. तांकां व्हील चॅर्स वांटून तांणी व्हील चॅर्सार भोंवतना तांकां जाल्लो संतोश धादोसकाय पळोवन म्हाका व्हरतो संतोश जालो. आनी हे व्हील चॅर्स वांटून हांव पाटी वेता म्हणटा आसतना एका भुरग्यान म्हजे पांय धरले. हांवें बागोवन त्या भुरग्याक विचारलें, तुका आनी कितें पुणी जाय गी? त्या भुरग्यान जाप दिली ना. तो मुखार वचूंक परत्यान प्रयत्न करपाक लागलो. तो वळ त्या भुरग्यान आनीक पांय ओड कितें सांगलें, म्हाका तुजें तोंड सारकें पळोवंक जाय. हांव तुका सर्गार मेळटना तुका परत तुजी वळख धरन तुजो उपकार बावडूंक जाय. देखून मोगाच्यानो जेजू की कश्ट आयले, तो आपले कश्ट पयस करूंक काकुळटीच्या पावलांनी चल्लो. हेरांच्या कश्टांत तो वांटेली जालो. तें तितलेंच मात न्ही, तो वरेविंगड वचून ताणें मागणें केलें. देवाची खुशी जाणा जालो. बापाचें बेसांव आशिर्वाद ताणें जोडलें. कृपा ताणें जोडली. आमच्या कश्टांत दुखांत आमी झुजोवंक जाय तर आमकां जाय आसची सकत बळ आमी खंयतान जोड घेता? आमच्याच सक्तेर बळार, आमच्याच दुडवाच्या बळार आमी वंदोन नांगी. सर्व मुग्धातच खंयचेय चला नंतर आमी कितें करता? गुगलान वचून आमच्या प्रॉब्लेम्सा सोल्युशन सोदता. पूण खंयचेंय काम ना, खंयचेंय काम करना, वर्कआवट जायना,
तवळ मात्र आमी देवाक उलो मारचें. आनी मागणें केल्ल्या क्षण आमचे कश्ट सगळे पयस वेतात. मागणें करतल्यांक कश्ट येनात म्हण न्ही. निजाकी सांगचें तर कोण चड मागणें करता तांकां चड कश्ट येवचे आसात. पूण मागणें करतल्यांक आपलें कश्ट दूख मरण स्विकार करूंक बळ, सोसूंक धैर्य, खुरीस वावोवंक घटाय, मुखार सूंक आपली वाट मुखार व्हरूंक उजवाड हें सगळें लाभता. आनी देखून आमी मागणें केल्यार पावना. देवा संगी एका बऱ्या संबंदांत एकवटांत आमी जिवंक जाय. सोम्यान थंय आमी जिवंक जाय. ताचो सांगात, ताचें बळ, ताची कृपा आमकां आसा तर, ताच्या देवाच्या उतरांचो, ताच्या पवित्र आत्म्याचो आदार उत्तेजन आमकां आसा तर आमी आमच्या कश्टांत वयर येतले. हांव आमकां जैत लाभतलें. तो म्हजो बरो गवळी, म्हाका कांयच उणें ना. तो म्हाका राखता पोसता. किर्तन 23. साबार जाणांक ह्या किर्तनांत हांव भवार्थ भरवसो लाभला. आनी जेजू म्हणटा, आमचें मागणें तो आयकता. मागा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. ताणें मुळां मात न्ही, तो आमकां ताचें आपयता. मातेव वळ अध्याय 11 वळ 28. येया म्हजे सरशी, तुमी सर्व कश्टांतले न्हू, वजन बगतले न्हू, हांव तुमकां विशव दितलो. आनी सबार फावटी आमी पवित्र पुस्तकांत आयकता, सगळ्या बायबलांत भियेनाका म्हणलें उतार. डोंट बी अफ्रेड. सबार फावटी हाचो उल्लेख आसा. धैर्य दिवचीं उतरां तीं. आनी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 13-16 आमी वाचचें बरी. आमी म्हणूंक जाय, सर्वेस्पर म्हजो कुमकदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. देव आमचे मदें, आमचे बराबर, आमचे दोणीर, तोच आमची दोण या तारून जालो तर आमी कित्याकच भियोवची गरज ना. काना नगरी जांच्या सांगाता जेजू आसलो, लाजरस मरतना जेजू आसलो, तोच जेजू आमचो सांगात सोडचो ना. कोण ताचेर विस्वासतात तो तांकां विसरना, सोण घालना. देवाचो पुत्र पवित्र आत्मो कोणाकच विसरना. इजाइया अध्याय 49 वळ 15-16. देव विसरना. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरात गाय, ती विसरात जाल्यार देव तुका विसरचो ना. हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवांचेर बरयलां, तूं सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसाय. आनी इजाइया 40:3 वळ 1-5. भियेनाका, हांवें तुका आपयला, तूं म्हजोच, हांव तुजे सवें सदांच आसतलो. तुवें कितेंकच भियोवची गरज ना. तूं म्हज्या दिश्टी मुखार सदांच आसाय. हांव तुजो मोग करतां. कितल्या अपुरबायेचीं उतरां मोगाचें न्हू. देखून मोगाचें न्हू, ह्या करेजमांत देवाचो अपरिमीत मोग आमी समजया. ताच्या मोगाची रूच आमी जोडया आनी आमचें जिवीत बदलया. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत वाडून येवया. देवाचो मोग, त्या मोगान आपणा खातीर, आमचे खातीर ताणें भोगिल्ले कश्ट, कुर्साचें मरण आमी समजून आमची फावो ती प्रतिक्रिया जेजूक दिया, देवाक दिवया. आमचे कश्ट कुरीस घेवन जेजूचो आमी पाटलाव करया. पास्कांच्या आनंदाक, ससनांच्या सुखाक आमी पावया. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सोमया, वंदन तुका सोमया, होगळाप तुका सोमया. प्रेज द लॉर्ड.